बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या बाबणो, आज काय बरो चॉईस देवान तुझे आणि म्हजे मुखार दवरला. तुवें आणि हांवें विचून काडचो हो चॉईस कितें. तुका कितें जाय, जिवीत जाय ओ मरोन जाय, आशीर्वाद जाय ओ शिराप जाय. हांव जाणा आमी सगळीं कितें विचून काडटलीं. झेरूल आमकां जिवीत, झेरूल देवाचो आशिर्वाद. पूण जिवीत तुका आनी म्हाका मेळतलें जाल्यार, वो आशिर्वाद देवाचो तुका आनी म्हाका फावो जातलो जाल्यार, आमी देवाक मानता तसली जावंक जाय. आनी ह्या खातीर आमची इगळूज माता आमकां हो कृपेचो काळ दिता, जंय पातकाक मरून जिवीत आमी विंगूंक. हेंच मनांत धरून मोगाचे बाबून ह्या मिसा भेटीन वांटो घेता आसतना आमी आमचे पातकी सूय मोळकून घेवया आनी खरी देवाची कृपा आमच्या जिवितांत वत म्हूण आमी खरीत भाशेन मागुया. काळजांतान दूख धरून सुगूट आमी उचारुया. हांव पातकी सोरपोत वेदा देवाक आनी तुमकां भावां भयण्यांनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनां चिंतून तोंडान उचारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे बसोत बागीन सुद्दां सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयण्यांनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोत वेदा देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिवितांत पावूंक आमी सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्प्रा आमी करूंक जाय तें दोर एक काम तूंच आमच्या मनांत घाल आनी तें करूंक आमकां तुजो आदार दिवन तुज्याच बोडान ते शेवटाक पावय. हे आमी मागता आमच्या सुम्याची पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देवचे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभोट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. दुसरे स्मृतीच्या पुस्तका वेले वाचो. मोयचेस आपले पोरचे कडेन अशें उलयलो, पळय आयज जिवीत आनी सूख, मरण आनी दूख हांवें तुमचे मुखार दाखोळ केल्यात. सोरेस्परा तुमच्या देवाच्यो ज्यो आज्ञा हांवें तुमकां आयज दिल्यात त्यो जोर तुमी पाळशात, जर तुमी तुमच्या सोरेस्परा देवाचो मोग करून ताच्या वाटांनी चलशात, जर ताच्यो आज्ञा
कायदे आणि नेम पाळशात तर तुम्ही जियेतल्यात आणि तुमची संसद वाढतली आणि तुम्ही भितोसरण तुमच्या ताब्यांत करतल्यात त्या देशांत सोरेस्पोर तुमचो देव तुमचेर आशीर्वाद घालतलो. पण तुमचे काळीज पयस कोडसरून वचत जाल्यार तुम्ही आयकना जशात जाल्यार बुलवण्याचे फासाक सांपडून दुसऱ्या देवा पाटल्यान वेशात जाल्यार आणि तांची पुजा करशात जाल्यार आयज हांव तुमकां सांगता तुम्ही सोकली बोक्सोणे नासतना मरतल्यात. जॉर्दान नोद उतरून तुम्ही भितर सरतल्यात आणि आपल्या ताब्यान करतल्यात त्या देशांत तुम्ही चोड काळ रावून पावची नात. आयज स्वर्गाक आणि संसाराक तुमचे विरोध गोवाय दिवंक हांव उलो करता. जिवीत आणि मरण आशीर्वाद व शिराप तुमचे मुखार हांव घालतां. तर जिवीत विचून काडात आणि अशे तुम्ही आणि तुमची संसद सोरेस्परा तुमच्या देवाच्या मोगान ताज्यो आज्ञा पाळून आणि ताकाच चिटकून जियेतल्यात. कित्याक हातून आटापलोले आसा तुमचे जिवीत आणि जो देश सोरेस्परा देवान तुमच्या पूर्वजांक अब्राहमाक इजाकाक आणि जाकोबाक तुम्ही थंय जियोच्याक बासायलो त्या देशान तुमचे लांब आवक हातूनच हटापलोले आसा. देवाचे उतर हे आमचो जबाब जातलो. सोरेस्पराचेर विश्वास ठेवता तो मनीस बागी म्हणूया. जो मनीस नोश्टांची भूत घेवन चलना वो पाक्याच्या मार्गार भोवना आणि ओ धर्मी मनशाच्या सांगाता बसना तो खरेंच बाकी. सोरेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोष दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. जबाब वावत्या वळाचे देखेक लायलेल्या रुखाक काळा परमणे जातात फळां आणि कधीच बावन पडनात ताची पानां. असल्या रुखा वरी तो मनीस सगळ्यो ताच्यो कोरण्यो सुफोळ. जाबा पूण नोश्ट्या मनशांचे अशें न्हय, दुबावीण अशें न्हय. तो कोण जाणय वाऱ्यान उबून वेता तसलें पळ. बऱ्या मनशाची वाट सोरेस्पोर राखता पूण नोश्ट्यांची वाट निसणटनांक पावयता. जाबा उद्गार जिवीत भोतलात म्हणटा सोरेस्पोर सोर्गीचे राज लागीं पावला. सोरेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमुणे जेजू क्रिस्ताचे शुभोर्तमान जेसून आपल्या शिसांक म्हणे मनशाचे पुतान जाय तें सोसूंक जाय. जाणट्यांनी याज्ञिकाच्या वडिलांनी आणि धर्मशास्त्रांनी ताका भायर रावंक जाय, ताका जिवेशी मारूंक जाय आणि तो तिसऱ्या दिसाक जिवोवन जावंक जाय. मागीर ताणें सगळ्या लागीं उलोवन म्हणे कोणाक म्हजो फाट लाव करूंक खुशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाठ करची. दिसाच्या दिसा आपलो खुरीस घेवचो आणि म्हजे पाटल्यान येवचे. कित्याक आपली जीण सांबाळूंक सोदीत तो मनीस ती ओगडायतलो. पूण म्हजे खातीर आणि आपले जिवीत म्हजे खातीर आपले जिवीत ओगडायता तो मनीस ते सांबाळटलो. म्हणटच आख्खो संवसार जोडीत आणि आपलो इबाड व आपणाचेच घट्टन करीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव.
Jesus Christ ache shubortomane. Mogachya babaino ek kongni bashen buri munnya sa. Adli purvozanche ti mullyar kantiya viret gulabna dukha viret sukna koshta viret santosna. दुसरे भाषेन आमच्यानी म्हणूंक जाता निमाण्या शुंकरारा विणे पासकांचो आयतार ना. मुगाचे बाबयनो मनशाच्या जिवितांत कोश दूख एक भाग जावन आसा, पूण जायते पावटी हो कुरीस हें दूख हें कोश्ट ही पिडा आमकां घेवंक नाका. बरो एक ड्रामा कसो आमचो हे कॉरेजमाचे काळार आमकां दिसून येता, एक इमोशनल कसो इमोशनल तो म्हणल्यार आमी पळयता केन्ना आमी व्हडलो कुरीस घेवन एक कुर्साची वाट करता आनी कुरीस इस्तान आमी करता आसतना आय बाप रे कितलो लोक येता वेंग मारूंक सोदता, हे कुर्साक खांद मारूंक सोदता, आपडूंक सोदता, बावडटा एक इमोशनल जावन सोंपें मोगाचें ना ते कुर्साक वेंग मारप रडप आपडप एकदम सोंपें. पूण तूं तुज्या जिविताचे कुर्साक कांद मारूंक तयार ना, तूं तुज्या जिविताचेर येता त्या दुखाचे दुखाक वेग मारूंक तयार ना, तूं निराशी जाताय. हे कुर्साक कांद मारूंक आपडूंक भोग व्हडी खोशी तुका. मुगाचे बाबू न्हू हो कुरीस कितें म्हूण आमकां शिकयता, हो कुरीस जेजूचें जैतिवंत जिवीत आमकां दिता. एक जेजून ह्या कुर्सा वयर व्हेल्लें जैत आमकांय फावो जातलें हें बोड आनी जेजू ही शिकोवण आमकां दिता. आनी खूद देव जावनूय मनीस जावन ही कश्टाची वाट चलता, हो कुरीस घेता हे कुर्साक वेंग मारता, किरीत भाशेन हे कुर्सा पोरमोणें जियेता. आनी पासकांच्या दिसाक व्हडलो समुरम आमी करता, ताचें पुनर्जिवनपण आमकां फावो जाता. तर मोगाचे बाबयनो न्हय फकत हे लांकडाचे कुर्साक खूद आमच्या जिवितांत येता त्या कुर्साक आमी वापरुया, आमच्या जिवितांत येता त्या कुर्साक वेंग मारुया आनी ह्या कुर्सान देवाचें बोड मागुया. पयलें वाचप आमकां कांय बरें सांगता, हें म्हणटा जरी तर तूं देवाची आज्ञा मानून घेनाय, जरी तर तूं देवाचो उपदेश पाळिनाय, तूं सांडलो, तुवें मरणाक वेंग मारली. देखुनूच देव मोजेसा वरवीं किरीत भाशेन तांचे मुखार दवरता, कितें तुका जाय, दूख जाय वो सुख जाय, जिवीत जाय वो मरण जाय, आशिर्वाद जाय वो शिराप जाय. तर मोगाचे बाबून देवाक आर्गां दिवया. किरीत भाशेन एक रोज माता ही आमकां कुरपेचो काळ दिला जाची ओडोवंक आमकां फावो जाल्या. ही ओडकी वरवीं मोगाचे बाबून आमी देवाक वेंग मारुया, ताची आज्ञा पाडुया, ताच्या उपदेशा प्रमाणें जिवया. आनी इतलेंच न्हय, आमी आमकां जिवीत आनी आशिर्वाद वेचून काडुया. हें देणें मोगाचे बाबयनो वेचून काडूंक हे कुरपेचे काळांत खुशालकायेन हे प्राचीत काळांत आमी वांटो घेवया. आमीन. Thank you.
घोड्याच्या मासारोतम हेसलून तुगे दोयाल पोणा. अशे बाबुडीन मोचे आनी तुमचे बलिदान सोरपोदवेदा देवा बापाक मानतात असले जावन म्हूण मागात. सर्वेस्पर आमचे बापा तुजे पवित्र वेदीचेर भेटूंक आमी हाडल्या त्या दानाचेर प्रसन्न जावन तुजी दयाल दीस घाल. ताचे वरवीं आमकां भोगसणें मेळूं आनी तुज्या नांवाची मोहिमा वाडूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काड जावं उबारुया. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. सर्वेस्प्रा पवित्र बापा सोर पोदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर काळ्यांनी सोडताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मोनान आमी नितळ आनी नितळ काळजान पासकाचो गूढ संतोशान सोंबरुंबूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय. तुजी आमचे बापाची मोगान भोक्ती करूंक आनी आमचे पेल्याचे ओगळे उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रुजताय. जेजूच्या जिविताची वर्तींक घोड्डिता आमी समरुमता. तांचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. ताचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रुपकार तूं अदीक अदीक सपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीचे सोल दरबारां सांगात तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. सोर आनी संसार भोल्या तुज्यास वैभवान ओन सोर्गी तुका जोय जोय. सोर्वेस्पोराचे नावे येता ताका सोय. ओम सोर्गी तुका सोय सोय. बापा करस तूं पवित. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो हानी म्हणे ओ तुमी समेस्त घेयात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी हातले पियात हे म्हज्या रगताची काल्स. नवे आनी सासनीक कोरराचे हे रगत पातकाचे भोगसणी मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडा साक करात. भावार्थाचो गूढ परगटुया. बापा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उडप आनी चड म्हणजी काळस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता
आंजेची कूड़ा नेर गोश्यवतेले आमास मेस्तां पवित्र आत्मार व्याक्टाएं कोर्मुन आमी नम्रतायन मागता सर्वेस्प्रा आखे पे तुम्ही चेरविस्तार ललिच पवित्र सुबिच ओगड़ास कर फ्रांसिस आमचे भाग्यन बापा फिलिप नेरे आमचे गोंडी बापा आ सोगले यादनी की वर्ग बरोबर तिका प्रीति मोगांत वाडे सर्वेस्प्राचे चाकरा लियोंद्राची काकलूत कर तगा संसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय जसो पवित्र स्थानार मी जेजू बरोबर तो मेलो तसो ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन सांग पुनर्जीवनपणाचो बरवस तरून मेल्यान ते आमचे भाव भोंवणीची काकलूत कर तांकां ज्येश्ठ गतीन मेल्ले आसुमेस्तांक जे पोळसुलीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर आमा सुमेस्तांची एवेदी भोंवते एकठांय जाल्यार दोरेका म्हजे भाव भोंवणीची आमच्या गोरब्याची दया कर म्हूण आमी मागता आंकुवार मैदेवाची माई सांगाती तिचो पोती भाग्यन तुजे भाग्यन धर्मदूत आनी सोरकाळी तुका मानवल्या ते सगळे भक्तां बरोबर सासनाचे सुखांत आमकां वांट दी तांची सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्या चेजू वरवीं त्या चेजू सांगता त्या चेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणां सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदुनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना मोगाचें नांव जेन्ना आमी जिवीत विचून काडटा जेन्ना आमकां देवाचो आशिर्वाद जाय तर देवाची आज्ञा आमी पाळूंक जाय ह्या वेळार देवाचें बोड मागूंक जेजून शिकयल्लें प्रार्थन ह्या वेळार आमी उच्चारुया आमचे बापा सोर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां टायन्यान पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्प्रासूर वायटांतली आमकां निवार दोगांनी जिवितान सवसकाय आमकां दी सर्गीचे सुखाकान आमच्या सोडमणारा जेजू क्रिस्ताचेण्यान मी बोरमोशान वत रेखता तूं आमकां उदार काकलो दिन सोर पातकान लिसुटय आनी सोर आकादांतली वाटय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता असो जेजे वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकांय दिता आमचेर पातकाचे न्हय पोसुबेचे बाळताचे दिसकाल आमचे कुशेपण तिका शांती दी आनी तुस्तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राज व्हड चलयताय सासनाच्या सासनांक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया क्रिस्ताची शांती असोच जिवीत दितलो देव आमचो आमकां जिवीत दिवंक खूद आपूण कश्टवता मरता आनी आमचे पासत पुनर्जिवन जाता ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ते आमी सोमेज लोक सुभागी ते म्हजे भितर वचचें म्हाका फावना पूण शेका चुतरान म्हाका बोलाकी मेळतली क्रिस्ताची कोण रोखत म्हाका सासनाच्या जिवीताक सांगलां प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाल बापा तुज्या हातांतले सोर्गीची देणी उपकारी काळजान आमी आतां घेतला ताचे वरवीं पातकाचे भोगसणे आमकां मेळो आनी सासनाचे सूख आमी जोडूंक पावं हे आमी मागतांव जे पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं आनी सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येत क्रिस्ताचे मोगान
जीवित आणि आशीर्वाद मिळूंक शांतीन तुमकां धाडटा. उपकार मिळूंक मागणे. सोर पोदवेदारा देवा, आमच्या सोर्गीचे बाबा, आमचे सोडवणी खातीर तुजी मांडावड दिनवासी मोनान आमी वळखता. आनी त्याच खातीर तुज्या विचून काडलेल्या सेवका उदेशी ओचुऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. चपुदाच्या पावलार आमी कशी परी चलूंक जाय हें दाखोवंक जो विस्वासी सेवक मानवत राग्नेलाक एक नमुणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आमच्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानवत राग्नेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पळो म्हूण काड जाणतान मागता. तशेंच आतां मानवत राग्नेल चपुदाच्या जेजूच्या अनोदपरी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक उपकार. हे वेळार तुजी गरज सांग. एकुणा कशी फाव कर म्हूण आमी विनयता. मानवत राग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणे. ओगोनीत काचे देवा, सरपट पडून तुज्या पांयां सरची आमी मागता. व्हडा विस्वासान तुजी कशी आनी आमच्या बरेपणांक उपकारता जाल्यार मानवत राग्नेलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोरजेचे उगडपोर गोठणे उदेशी मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचे नावे. आमेन.